नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यक्रमात. आमी ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान जे लिडर्सांक मेळटा, जे पॉलिटिकल फिगर्सांक मेळटा, जे लोकांचे प्रतिनिधी म्हणून काम करता तांकां मेळटा, तातूंतल्यान खुबश्यो गजाली लोकां मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करता. सो आयज अशेंच एक व्यक्तिमत्व आमच्या बरोबर आसात जेंच्यांनी गोंयचो विकास जो प्रश्न आसा, जे विकासान कामां केल्ली आसात, त्या ज्या मनशान हांगा विधानसभेन जावं ते रुलींग जावं ते अपोजिशन त्यांच्या संदर्भात खुबशे विशय हाताळलेले आसात. यात नॉन अदर दॅन डॉक्टर गणेश गांवकर सर आमच्या बरोबर आसात. सर येवकार तुमकां आयच्या ह्या कार्यावळीन. संदीप बाब सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. स्पीकर ह्या पोस्टा कडेन वचच्या पयलीं तुमी एक आमदार, BJPचे आमदार, आनी तुमी आमदारकीचेर भरपूर कामां केल्लीं आसात. म्हणजे सगळ्यात पयलीं हांव तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे प्रश्न तुमच्या मेरेन व्हरता की फर्स्ट ऑफ ऑल जे मॅनिफेस्टो तुमी लोकां मेरेन फुड्यान घेवन ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन देंविल्ले आमदार म्हणून, आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमकां कितें दिसता की आपूण खंय आसा? म्हणजे 100% जर आपूण म्हणीत जाल्यार त्या मॅनिफेस्टो तुमी फुलफील खंय मेरेन केल्लो आसा अशें तुमकां दिसता? एक विशय कितें आसा संदीप बाब की मॅनिफेस्टो जो पळय खंयच्या नॅशनल पार्टीचो आसता तो पार्टीचो मॅनिफेस्टो आसता आनी खंयचोय जो उमेदवार आसा तो उमेदवार कितें करता की आपल्याक खबर आसलेल्या लोकांची डिफिकल्टी त्यो कितें करता तो इन्स्टिट्यूशन करता, म्हणजे ते भितर घालता. आनी त्या पद्दतीन म्हाका दिसता की मॅनिफेस्टो आमी दिलो तितून भितर समज जर काही एक दोन गजाली जर समज जर खंय मिस जाल्यो वेगवेगळ्या कारणां लागून समज जर त्यो डिले जाल्यो जाल्यार सायमल्टेनियसली कशें आसा की 4 गजाली ताका एडूय जाल्या ज्यो मॅनिफेस्टो नासलेल्यो त्यो. त्या खातीर कशें आसा की लोकां भितर कामां लागून लोक खूब सॅटिस्फायड आसा ह्या सरकाराच्या कामाक लागून. इन्फ्रास्ट्रक्चर पॉयंट ऑफ व्यू आमी पळय की खुबशे एवरी पंचायतीन तुमी देवळाचें काम खूब मोठ्या प्रमाणान केल्लें आसात. एनी स्पेसिफीक रिजन ब्युटिफिकेशनाचें? एक विशय तुका हांव एक सांगूं शकता की माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान कितें केलें की ह्या टर्माक 2022च्या टर्माक जेन्ना टर्म स्टार्ट जालो तेन्ना म्हाका रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली कसली की आमच्या गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाची. हांव वचून थंय पळयलें की बाकीचे कडेन बाकीच्या स्टेटींनी कितलें आकर्शण आहा देवळांचें, गोंयांत कितलें आसा. आनी चड मोस्टली जो विकास पळय जो गोंयांत पळय जालो न्ही स्वातंत्र्या नंतर तो कसो जालो की ज्यो सिटी आमच्यो आसा पणजी, म्हापसा, वास्को, मडगांव म्हणा ह्याच बाजूच्यान कितें जालें की बारीक काडून जर पळयतले तुमी जाल्यार जास्त बजेट जें पळय आसा पळय न्ही ते ह्या वाठारांनीच खर्च जालें. आनी जे पळय वेस्टर्न घाटार लागणारे 5 मतदारसंघ आमचे काणकोण, केपें, कुडचडें, सांगें, सावर्डे, ते नंतर आमचे हे सायडीच्यान पर्ये, हे जे पळय मतदारसंघ पळय आसा पळय न्ही ते वेगळे वेगळे कारणां लागून कशें जालें की फाटीं उरले. आनी जेन्ना हांव थंय बसतरी म्हाका दिसलें की सावर्डे मतदारसंघाक कशें आसा खूब पयलींचीं देवळां आसा. एक उदाहरण तुका दिवपाक जाल्यार म्हादेवाचें देवूळ तांबडे सुर्ला जें पळय आसा पळय न्ही तें पांडवकालीन मंदीर. आनी थंय काम करपाक कशें आसा थंय थोडेशें मातशें बाकीचे पळय आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हे सगळे वेगळे वेगळे वायल्ड लायफाचे विशय आसा. त्या खातीर हांवें ठरयलें खूब पयलीं पोन्नी देवळां सामकी पयलींची आमचे म्हणजे कशें की शेकडो वर्सां पयलींची त्या देवळाचें समज सुशोभीकरण केलें. आनी हिंटरलँडाक आमी कशें आसा की आनी एक आमच्या मतदारसंघाक एक स्पॉट आसा तो दुसागर वॉटरफॉल म्हणून आसा. आनी तो जागतीक किर्तीचो वॉटरफॉल आसा. आनी त्या खातीर कितें जालें की लोक कोणी जर येयले जायत न्ही त्या लोकांक एटलिस्ट एक 30 भर तरी भोंवून ते बऱ्यो बऱ्यो गजाली पळोवंक शकतले काय कितें. पयलींची ही देवळां बिवळां तांकां पळयत जाल्यार एक ती संस्कृतीची जें पळय हें आसा आमचें तो एक नमूनो तांकां पळोवपाक मेळटलो. ते शिवाय कितें जालें सरकारूय आमगेलें परत परत कितें आहा की आमी आतां जो पळय बीच टुरिजम आसा तेजे वयल्यान आमी शिफ्ट करया. सो GTDCचो प्लॅटफॉर्म तुमकां बऱ्याक पडलो खुबशीं कामां करपा खातीर. म्हणजे ती खुर्ची घेतल्या कारणान GTDCच्या माध्यमांतल्यान मेजर अशें तुमी खंयच्या काम हातीन घेतले तुमच्या टेन्युअरान? GTDCच्या मार्फत तुका जाय जाल्यार आमी कळसय श्री सातेरी पिसानीच्या देवळा कडेन वचूंक शकता. आमी श्री दत्त सेवा मंदिर दयानंद नगर शुगर फॅक्टरी कडेन वचूंक शकता. जाय जाल्यार एक कशें आसा तुजी टीम घे, बाकीच्यांक घे आनी 30 5:30 सुमार पासय मार. 30 जातरीर लोक आतां थंय येवन बसपाक लागले वाटेर वयता आसतना.
आनी त्या शिवाय इन एडिशन टू ते आमचे बेताळ नागनाथ बेताळ धडे आसा ही कंप्लीट जाली सांगता तुका हांव. आनी त्याच्या चालू कामां आसा न्ही आमच्या सांकवाडे पंचायतीकय 4-5 चालू कामां आसा. GTDC मार्फत ही कामां आसा. दुसरी तुका इन्फ्रास्ट्रक्चर समज जर म्हणपाचें जायत न्ही जाल्यार एक सगळ्यांत म्हणजे बरी गजाल तुका सांगता हांव की पयलीं पोर्तुगीज टायमार सुद्दां तो पूल करपाक शकले ना. मदलावाडा सांकवाडा म्हणटा पंचायतीचो तो आतां ह्या आमच्या प्रमोद सावंताच्या सरकाराच्या काळाक हो तो पूल जालो. लोक वचपाक लागले आतां. ही सामको इम्पॉर्टंट आसलेलो कळ्ळें न्ही. आता GTDCचो विशय येयलो म्हणून म्हणटा दूधसागर जे प्रोजेक्ट दूधसागराचे जे टूर्स आसा टूर ऑपरेटर्स आसा आनी ते गाडयो चलता दूधसागरांतल्यान तेंचो एक विशय आशिल्लो. थंय तुमी डिजिटलायजेशन केलें. ऑलमोस्ट 30 वर्सां ते आपल्या तरेन चलयताले. सो सेंट्रलायज डिजिटलायजेशन तुमी केलें आनी तें सक्सेसफुली आजून तेंच्या हातीन रिटर्न वचोंक ना. टूर ऑपरेटर ऑनलायन करूंक लागलो. वेबसायट केली तुमी आनी ऑनलायन बुकींग स्टार्ट केली आनी ताच्या नंतर पूण ते सामकें एक्टिवेटेड ऑनलायन जालें ना. म्हणजे आयच्या सुद्दां परिस्थितीक थंय लोक बुकींग ऑनलायन करता पूण पयशे थंय दितात. पूण तुमकां कितें दिसता हें आजून ऑनलायन सिस्टम ती जाग्यार पडोकूच ना कशी काय? एक विशय कितें जालो हें सिस्टमॅटिकली चलतालें थ्रू GTDC आनी जेन्ना तें सिस्टमॅटिकली चलतालें हें कित्याक लागून केलें सांगता. आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदीजींचें सपनें आसा आनी सगळ्यांक तेजो एक उलो आसा की सगळ्याक कशें करा की डिजिटल पेमेंट करा. तें धरून कितें केलें हांव थंय आसतना आमी एक एजन्सी अपॉयंट केली. ती एजन्सी अपॉयंट करतकीर कितें जालें सगळें सिस्टमॅटिकली जालें आनी जे गॅस्ट येता तांकां कितें जालें ताका प्लॅन करपाक मेळ्ळो. कसो की ऑनलायन बुकिंगाचेर कितें जाता ऑनलायन बुकिंगाचेर कळटा बाबा आपल्या अमको स्लॉट आसा आपूण 8 दीस गोंयांक वयतलो अमके दिसा आपूण दुसऱ्या वयतलो. तेजे नंतर कितें जालें गेल्ले फावटी लास्ट म्हणजे 2 वर्सां फाटीं जेन्ना पळय आमच्या इलेक्शन जालें परत त्या कमिटीन थोडेशे मनीस जे पळय आसा पळय न्ही ते तांकां कशें जाल्लें की हें नाका इल्लिगल कशें चलोवप जाल्यार कशें कॉम्प्लिकेशन्स कशें करप आनी तें करून मागीर तांकां घेवन मागीर सरकाराच्या माध्यमांतल्यान सरकारा कडेन कशे पद्दतीन पावप. हांवें मागीर त्या खातीर मुख्यमंत्र्याक स्पश्ट शब्दां सांगलें दोतोर म्हणलें पळय ह्या गोश्टीचेर तूं म्हाका केन्ना दाखोवं नाका. सारकें चलतालें तें जर पाड घालपाचें जर करता जायत तुका डायरेक्ट सांगता मरे हांव त्या वर्सा तेणी संप केलो आमी चालू करतली परत तांकां कितें आसा आमी चालू केलें म्हणून तांकां बाबड्याक 80 मेळ्ळ्यो. हरशीं नॉर्मल मेळटा 110. सो इन्फ्रास्ट्रक्चर तुम्ही व्यवस्थित करून घेतलो पूण हे डिजिटलायजेशन त्यांच्या हातीन केन्ना वतलें परत ना म्हणजे देव डिमांडेड तें म्हाका खबर ना. हांवें ताका कितें केलें तांकां सांगलें कशें आसता सरकारान एकदां कितें कांय डिसिजन घेतलें न्ही तें डिसिजन बरें आसता ते डिसिजन कशें आसा तें कॅरी फॉरवर्ड करपा जाय. हांगा आतां थोडेशें कितें जालें की तें चलतालें पळय न्ही तें कोणाच्या हाती आसचें आनी कितें आसचें ताका वेगळी सिस्टम आसता मोड आसता. कसो आतां फॉर एग्जांपल कोणाक समज तो टेंडर मेळपा जाय कितें करपा जाल्यार कितें करता आमी तेजें टेंडर घालता न्ही आनी मागीर तो बिडींग आसता न्ही ताका कोण जो पळय बीड करता ताका मेळ्ळें. आतां दुसऱ्याक समज तें मेळपा जाय जाल्यार तें तेणी करपा जालेलें आनी खंय हांगा कोणालें कांय ना. हांव सांगता तुका आतां म्हाका केन्ना तुमी समज जर प्रश्न विचारले ते तुमची त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कितें चलता आनी ते तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें म्हणल्यार हांव ताका उत्तर कितें दिता खबर आहा तुका. कॉन्स्टिट्युएन्सी कोणाची न्हू कोणाच्या बापायची न्हू हें म्हणजे उत्तर आसता. कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक डिसायड करता कोणें रिप्रेझेंट करप फॉर ए पर्टिक्युलर पिरियड आनी त्या पिरियडाक ती जनता जी पळय आसा पळय न्ही तो योग्य डिसिजन घेता. कळ्ळें न्ही. म्हाकाय कितें केलें म्हाकाय 2017 ते 22 लोकांनी सांगलें कितें नाका तूं 5 वर्सां कडेक राव तुजे कडेन काम जायना हें आमकां तेजे पेक्षा मोठो मनीस मेळूं शकता. मेळ्ळो. परत मागीर जेन्ना पळय इलेक्शन जालें तेन्ना लोकांक कळ्ळें ना कंपॅरिजन केलें परत गणेश गांवकारा हाडले जाल्यार कितें काम जातलें. ती स्टेजीर आतां आमी सॅटिस्फॅक्टरी काम केलां. आतां हें दूधसागराचो एक विशय जालो सो वी होप दॅट ते स्ट्रीमलायन जावन डिजिटलायजेशनांतून सगळ्यांक आपापल्या जाग्याचेर वेवस्थीत मेळटलें. आतां ते ऑन बोर्ड येवन थंय कावंटराचेरूय पयशे दिता ऑनलायन पयलीं पेमेंट जातालें तें आतां पेमेंट जायना बट होपफुली इट वील गो स्ट्रीमलायन. दुसरो विशय आसा तो मायनिंगेचो. तुमचे एंटायर कॉन्स्टिट्युएन्सी इज कंप्लिटली डिपेंड ऑन मायनींग. सो आतां तेजी परिस्थिती कित्याक बिकॉज लोक मायनिंगेचेर इतले डिपेंडंट आशिल्ले तेंचे सगळे मायनिंगेचेर चलताले. सो सरकार हें सांगीत आसा की मायनींग सुरू जातलें. सावड्ड्या मतदारसंघान कितें परिस्थिती आसा सद्या खंयचे कडेन कितें बारीकशी मायन सुरू पळय हांव तुका एक सांगता
दोतोर प्रमोद सावंतान मायन्स मिनिस्टर म्हणून आनी चीफ मिनिस्टर म्हणून तेज्या कार्यकाळांत 12 ब्लॉक ऑक्शन केल्या. तितूंतल्यो मायनी बाकीचे कडेनूय चालू जाल्या, थोडे कडेन डंप हँडलिंग चालू जालां आनी आमच्या मतदारसंघात एक मायन चालू जाल्या. ओके. आनी आमच्या मतदारसंघात एक मायन जी पळय चालू जाले न्ही, त्या मायनीचेर जितले लोक पयलीं कामां आसले 2012 तितल्यांकय तेणी आमी घेवपा लायल्या, तांकां घेतल्या. गाडयो थंय हालीं चालू जाल्या. थोड्योश्यो गाडयो कश्यो आसा त्यो मोडलेल्यो लोकांल्यो रिपेर आसलेल्यो रिपेर करपाक मेळ्ळ्यो आसा. आनी एकदां जेन्ना सुरवातीक काम एकटें जालें न्ही, तेन्ना सगळ्यो गाडयो आसा तांकां दिसता कितें प्रत्येकाक आपल्याक काम मेळचें म्हणून, तेन्ना मागीर तें कॉम्प्लिकेशन जाता. सो बाकीचे सुरू जातले आतां. आतां तुका सांगता हांव की आतां हे जून म्हयन्याक हें आसा कितें डंपिंगाचें ऑक्शन आसा. तें ऑक्शन जाले उपरांत थोडे कडेन अशी क्वॉन्टिटी आसा आनी हें सगळें सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायनी प्रमाण जाल्लें आसा. पयर आनी कोण तरी म्हाका दिसता ते गेल्ले अगेन्स्ट ते गेल्ले पळय हँडलिंग ऑफ डंप्स बी ते कितें जाल्यार कोर्टान बिटान तें भायर मारना. त्या खातीर तो विशय करता आसतना कितें केल्लो आसा की फुडल्या 10 वर्सांक कॅपिंग घालून जें पळय आतां काम चलता पळय न्ही, फुडल्या 10 वर्सांक डंपिंगच चलतलें. आनी त्या खातीर उरलेले मायनी ज्यो आसा ऑक्शन जावन त्या मायनिंगाच्यो सगळ्यो जर समज क्लियरन्सीस बी घेतले जाल्यार इट वील टेक हार्डली 1 or 2 years. आनी त्या खातीर कितें जातलें, सायमल्टेनियसली मायनिंगूय चालू जातलें आनी हें शाश्वत मायनिंग फुडल्या 50 वर्सां चलतलें. अशे पद्दतीचें काम जालें. पॉलिटिकल एक गजाल आसा, पॉलिटिकल एसटी रिजर्वेशन हो आतां मुद्दो सगळी कडेन भरपूर जाल्लो आसा आनी ताच्या खातीर आख्खे गोंयभर लोक एका आशेन पळयता. एज अ लिडर तुमकां कितें दिसता, हें रिजर्वेशन ह्या वर्सा इलेक्शनाक इम्प्लिमेंट जातलें? पळय म्हाका कितें दिसता जाणा तूं की रिजर्वेशन ह्या वर्साक जावपा जाय. जावपाक व्हडलीशी म्हाका दिसता अडचण ना. आनी सगळ्यांक खबर आसा की बाबा एक 10% रिजर्वेशन जालें जाल्यार 4 एसटीची सीट जातले. ते कायद्या प्रमाणे कशें जावपा आसा तें जातलें, कळ्ळें तुका. पूण एक विशय तुका सांगता हांव की हें रिजर्वेशन खूब पयलीं जावपा जाय आसलेलें आनी हें रिजर्वेशन जावपा जाय आसलेलें जावना. आतां म्हाका दिसता कशें आसा की आजून इलेक्शनाक पळय नॉर्मल पिरियडा प्रमाणे आमचें इलेक्शन फेब्रुवारी जावपा जाय आनी फेब्रुवारी जर इलेक्शन जावपा जाल्यार एक्झॅक्टली 8 म्हयने उरल्या. गोवा बारीक स्टेट आसल्या कारणान, थोड्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसल्या कारणान जी प्रक्रिया जी पळय कितें करपा जाय रिजर्वेशनाची ती करपाक उरलेले बॅलन्स पिरियडाक पॉसिबल आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आमचे गृहमंत्री देशाचे माननीय अमित शाहजी आमच्या मोदींच्या लिडरशिपीच्या अंडर ही गजाल ते गोंयकारांक करून दितले एसटी समाजाक. दुसरें म्हणजे जे तुमचे एरियान सांगे आनी ट्रायबल समाज जर पळयत जाल्यार सांगे सावड्डे एरियान भरपूर आहा. सो फॉरेस्ट रायट एक्टच्या अंडर ट्रायबल समाजाचे खुबशे लोकांची जागा तेंच्या नांवार जाल्ली ना आनी ते आजून झगडटा त्या सायडीच्या एरियान सांगे आनी सावड्डे स्पेशली. सो एक लेजिस्लेटिव्ह कमिटी बी काडून एज अ स्पिकर म्हणून तुमी हें फुडें सरून करपाक शकता? ना, तो तसो विशय ना. कित्याक जाणा तूं, हो पळय जो पळय आसा पळय न्ही खंयचो फॉरेस्ट रायट एक्ट 2006 जो पळय आसा पळय न्ही, हो सेंट्रल एक्ट कितें जालो गोंयांत तेजी अंमलबजावणी जी पळय आसा पळय 2012 जाली. आमचें सरकार पळय जेन्ना पळय न्ही म्हणजे मनोहरभाईची सरकार येयलें तेन्ना हांवूय आमदार आसलेलो, आमचे माननीय ट्रायबल मिनिस्टर रमेश चवडकर आसलेले, डायरेक्ट एक्टिवली इनवॉल्व आसलेलो. असले गोश्टीक म्हणजे खूब पार्टिसिपेशन आसा, कळ्ळें न्ही. तर ते जेन्ना पळय जालें न्ही 6 वर्सां भितर तो एक्ट इम्प्लिमेंट जावपा आयलेलो. तो तेन्ना इम्प्लिमेंट जालो 2012. तेजे नंतर सरकारान खूब प्रयत्न केले आनी थोड्योश्यो कश्यो आसा की ज्यो पळय कमिटी आसता पळय न्ही त्या विलेजीच्यो त्यो ग्रामसभा घेवपाच्यो बाकी सगळो प्रोसेस पळय आसा पळय न्ही ते थोडे कडेन ते अध्यक्ष बिध्यक्ष आसा ते कशें आसा की जे पद्दतीन तुमी एक्टिविटी करपा जाय आनी एक्टीव जावपा जाय त्या पद्दतीन ना. हें म्हाका खबर आसा. आमचे कडेन आतां म्हाजे कडेन इतल्यो विलेजी आसा त्या विलेजी भितर लोकांनी थोडेशे पेपर बाकीच्यो गजाली जर हाडून दिल्यो जायत न्ही जाल्यार ते फटाफट जाता. आनी ज्यो पळय डिस्ट्रिक्ट सब डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर ज्यो केसीस पळय रिकमेंड जाता त्यो डिस्ट्रिक्टाचेर इमिडिएटली क्लियर जाता. पण तुम्ही आमदार असताना हे तुम्ही इनिशिएटीव घेऊन कित्याक जाग्यार घालूंक ना गेली 5 वर्सां? बिकॉज तुमच्या मतदारसंघात ट्रायबल खूब फॅमिलीज आसात. ना ते कशें जाता पळय सांगता तुका, तो एक्ट पळय आसा पळय न्ही तो प्युअरली ट्रायबल कम्युनिटीक लागना. लक्षांत दवर. ओके. तो कसो लागता ट्रायबल ड्वेलर्स म्हणजे जे लोक त्या एरियेन रावता
तो मागीर फाल्यां सकाळीं तो कसो आसा की तो एसटीचो आसूं नाल्यार नासूं, बट तो ही इज एलिजिबल फॉर दॅट. जे तूं थंय रावता पळय न्ही त्या लोकांक ते बेनिफीट मेळटा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता ह्या फावटी आतां सरकाराचेंय बी लक्ष आसा की येता त्या पिरियडाक कितें थोड्यो कितें केशी पळय पळय उरल्यात त्यो स्पीड अप करपाची डायरेक्शनूय गेल्लें आसा कन्सर्न ऑफिसरांक. आनी लोकांनी तितून कॉपरेट जर केलें जायत न्ही कशें आसा जमीन जर म्हाका मेळटा जाल्यार हांवें मातशे थोडेशे प्रयत्न करपाक जाय. लोक कॉर्पोरेट करना. जाता कितें लोकांनी आमच्या लोकांची संवय आतां तुका फॉर एग्जांपल एक सांगता म्हाजे घर स्किमीची सांगता. म्हाजे घर स्कीम डिक्लेअर जाली न्ही कायद्या प्रमाणे पेपर कितें सबमीट करपाक ते करूंकूच जाय. बरोबर. हांव तुका सिंपल सांगता कोणी समज जर येयलो जायत न्ही कसल्या कामाक ताका म्हणल्यार पेपर हाड म्हणटा कितें जाणा पेपर तो पळयलो जायत आनी त्या पेपराचेर बरोवन दवरलो जायत न्हू जाल्यार तें याद उरपाक बरें. आनी त्या पद्दतीन तुका सांगता की तो इश्यू असो ना तो इश्यू म्हणटा तो सॉल्व जातलो. इलेक्शना पयलीं कितें थोड्या लोकांक आपल्या जातलो थोडे न्ही मॅक्झिमम जातलो. मॅक्झिमम लोकांक इश्यू आमच्या आनी कितें थोडी केसी उरल्या आनी ज्यो कितें केसी उरल्या त्यो हांवूय स्वता फॉलोअप करता म्हजें ऑफीस फॉलोअप करता. दुसरो विशय मेजर आसा तो म्हणजे कुळें हॉस्पिटल. ह्या हॉस्पिटला खातीर सगळेच चर्चेक विशय ह्यो येयल्लो आसा. खुबशे इन्सिडंट्सूय घडल्या. फायनली तो हायवे आसा थंय एक केन्ना जातल्या लोकांक कुळेंच्या लोकांक हें हॉस्पिटल केन्ना मेळटा. त्या विशयाचेर तुका हांव एक सामकें म्हणजे क्लियर सांगूं शकता. म्हाका कितें रिमेंबर जाता तें एक 4 प्रोजेक्ट त्या मतदारसंघाक जे पळय आसलेले पळय न्ही ते 4 प्रोजेक्टांतले 2 प्रोजेक्ट आतां कंप्लीट जाले आतां रिसंट. आनी ते ऑर्डर केन्ना दिल्ले ते GSIDCचे प्रोजेक्ट ते 2019 दिल्ले. आनी ते दिले तेन्ना कितें जालें एक तुका नांव घेवन सांगता तो कंप्लीट जालो तो साकोड्ड्या एक कम्युनिटी हॉल म्हणजे संस्कृती भवन आसा तो आतां कंप्लीट जाला आतां उद्घाटन करतले. किल्लपाल दाबाळ ग्रामपंचायत बिल्डींग पळय आसा पळय न्ही ती आत्तां म्हणजे एक 8 दिसांक आतां कंप्लिशन जावन थंय सगळें निवळ करप आसा. आनी तिसरो प्रोजेक्ट आसा तो काले पंचायत. आज हांव सकाळीं गेल्लो थंय कितें स्टेज आसा ती पळोवपाक. आनी तूं सांगलो तो चवथो प्रोजेक्ट आसा हो म्हणटा तो एकदम सामको म्हणटा तो पयलीं सामको प्रायोरिटीचेर करपा जाय आसलेलो. करेक्ट. हॉस्पिटल लोकांचे हॉस्पिटल हें प्रायोरिटीर जाय आशिल्लें. RMD हांव सांगता तुका कितें जालें तें. हांव तूं जाय जाल्यार सगळें मागीर आसा तितलेच आसा विधानसभा जितले जाले फाटल्या पिरियडाक न्ही तितले विधानसभेक पळय तूं तो क्वेश्चन रेज केला काय करूं ना. पण तुमचें सरकार, तुमचो मिनिस्टर हेल्थ मिनिस्टर तुमचो सगळें आमचें जाता कितें जो कॉन्ट्रॅक्टर पळय जो तेन्ना पळय अपॉयंट केल्लो एजन्सी एक दी कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करतरी सरकारान ताका काडपाक वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन ताका एक्सटेन्शन दिवप ताका मागीर परत ऑपॉर्च्युनिटी दिवप दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करप हेका जी प्रक्रिया पळय जी आसा पळय न्ही ती खूब लांब प्रक्रिया आसा. आनी हेजेर थोडेशें दुर्लक्ष जालें कोणाक ह्या प्रोजेक्टाचेर. आनी हांव कितें करपाक शकतालो जास्तीत जास्त तें सरकारा कडेन मांडलें. मुख्यमंत्र्यान थंय आन्सर दिलें. त्या प्रमाणे मागीर सगळें प्रोसिजर कंप्लीट जालें. आनी आतां कितें जालें आतां स्टेज आसा ती खंयच्याय परिस्थितीक ऑलरेडी दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट जालो आनी कामूय चालू केलें तेणी. हार्डली 30% कितें तरी काम उरलेलें तें काम कंप्लीट करून दिवपाची जबाबदारी घेवन तेणी म्हाका दिसता मोर ऑर लेस ऑक्टोबर पर्यंत तेजें काम कंप्लीट जावन उद्घाटनूय जातलें. इलेक्शना पयलीं जातलें. आनी त्या शिवाय कितें केल्लें आसा हें तुका सांगता. हॉस्पिटल म्हणजे कितें बिल्डिंगूच जाली म्हणून जायना भिंती. ताका लागणारे सगळे इक्विपमेंट्स ताका लागणारे सगळो मॅन पावर सगळ्यो बाकीच्यो गजाली त्योय आमी सायमल्टेनियसली कितें आसा त्यो हाती घेतल्या. करूंक जाय म्हणून हॉस्पिटल ओपन केलें तें तुवें हॉस्पिटल जें मांद्रें जालें तशें नाका की हॉस्पिटल ओपन केलें आनी मागीर तें फंक्शनेबल हे कंप्लीट जातलें आनी लोकांक ही सेवा मेळटली. फूल फ्लॅश जातलें कंप्लीट. फूल फ्लॅश म्हणजे OPD आनी सगळे डॉक्टर मॅनपावर इक्विपमेंट धरून हें तुमी कमिटमेंट करता की हांव कमिटमेंटूय करता. आनी ऑलरेडी 1-2 म्हयने पयलें सगळे ह्या गोश्टीचेर सगळें कशें आसा की म्हाज्या हांगसरल्या ऑफिसांतल्यान नोट वचप कोणा कडेन उलोवप कळ्ळें न्ही हें चालू आसा. सो आमी लोकांक सांगपाक शकता की ऑक्टोबर म्हटल्यार हॉस्पिटल लोकांक मेळटलें. म्हणजे इमर्जन्सी कितें जालें तरी कुळेंच्या लोकांक धांवपळ करपाची गरज आसा. 100% मेळटलें. दुसरें आतां इलेक्शन लागीं पावलां. खुबशे लिडर्स दिसता तुमचे BJPतलेच यंग लिडर दिसता जे यंग भुरगे दिसता जे काम करपाक सुरवात केल्ली आसा. संकेत सुद्दां एक तें नांव वयर येता. तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोकांक तेंच्यांनी जॉबूय दिला अशें आमी आयकलां. हाव यू रियॅक्ट टू इट. म्हणजे एक BJPचो आमदार थंय आसतना एक कशें आसा पळय हांव कोणाचें नांव घेवचो ना. पूण
सगळ्यांक उमेद आसपा जाय आपूण आमदार जातलो आपूण मंत्री जातलो आनी आमदार जाता ताका मंत्री जावपाची इच्छाय आसपा जायी कळ्ळें न्ही आनी तें करूं जाय पूण तेका कांय डिसिप्लीन अशी आसता कळ्ळें न्ही आतां तूं म्हणलें BJPचे लोक आसा BJPचे लोक आसल्यार प्रोटोकॉल आसा त्या प्रोटोकॉला प्रमाणे गेले जाल्यार अडचण जायना प्रोटोकॉल सोडून गेले जाल्यार अडचण निर्माण जाता कोणाक पार्टीकूय अडचण निर्माण जाता आनी जो कोण पळय गव्हर्मेंट आसा न्ही ताकाय प्रॉब्लेम जाता तुमकां मेळ्ळा तो केन्ना तेजे नंतर पळय तेजें कशें आसा हांव तेजे कडेन बसपी आनी आमचोच भुरगो तो कळ्ळें तुका सो तुमच्या कन्सल्टंटानूच करता हें सगळें आमचोच भुरगो कन्सल्टंट अशें न्ही पूण तुका सांगता हांव कशें आसा की एकदां मनीस समज ते काही गजाली करपाक गेले जायत न्हू जाल्यार तूं समजनाका की प्रत्येक गजाल मनीस करता सगळ्यो सारक्योच करता म्हणून एकदां चुकताय मागीर चूक कळटली मागीर तांकां कळटा आतां तो दुसरो विशय तुवें जो पळय काडलो पळय न्ही कितें सर्विसीचो विशय पळय काडलो पळय न्ही हांव नकळो की सर्विसीचो विशय जो पळय आसा 2022 जेन्ना पळय विशय जालो PWDचो कितें तेन्ना तो कसो रिएक्ट जाले लोक कशे रिएक्ट जाले लोकांनी कशें तेजेर हें केलें की सर्विसीचे ज्या पद्दतीन पळय सर्वीस दिली ताका लागून व्हडले गजाली जाली सगळ्यो कळ्ळें न्ही तेजेर आरोप जाले सगळ्यांचे सरकाराचेर आरोप जाले आतां तुका एक सांगता हांव आतां सद्याक जे पळय जॉब पळय दिता न्ही हांगा म्हणजे सर्वीस घेता गव्हर्मेंट त्यो स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फत घेता आतां फाल्यां सकाळीं समज कोणी सांगलें तुका आपूण तुका इतली सर्वीस दिल्यो तितली सर्वीस दिल्यो हांगा मुख्यमंत्री दिवपाक शकना मंत्री दिवपाक शकना आमदार दिवपाक शकना तेन्ना कोणी समज आतां एक येयलो कोण तिसरो मनीस आनी आपणे इतली सर्वीस दिल्या आपणे तितली सर्वीस दिल्या आनी आपूण अशें करता तशें करता म्हणल्यार इट इज टू बी इन्वेस्टिगेटेड कळ्ळें न्ही हें सरकारान इन्वेस्टिगेट करपाक जाय की सरकाराचें नांव बदनाम जाता पूण तो सरकाराचो तुमच्या पार्टीचोच मनीस तुमच्या बरोबर पळय आमचो पार्टीचो मनीस जालो म्हणून कशें आसा दोतोर प्रमोद सावंत म्हणटा तो इतलो हें आसा की इल्लिगॅलिटी करपाक गेल्लो कोणूय मनीस पळय आसा पळय न्ही ताका तो वगीर रावना कळ्ळें न्हू त्या प्रमाणे तशें तेगेलें प्रशासन आसा तुमकां तेजो इफेक्ट जाता म्हाका पळय म्हागेलें कशें आसा तुमकां दिसता की ह्यो इलेक्शनाक रावतलो आनी तुमकां डॅमेज जातली अशें चल्लां एक लक्षांत धरपा जाय पळय हांव कशें आसा पार्टीचो आदेश पाळपा मनीस फाल्यां सकाळीं पार्टीन सांगलें तूं नाका रे म्हणून आमकां दुसरो मनीस जाय म्हणून हांव तुका दिसता कितें तेंचे कडेन कितें वाद घालपाक वयतलो म्हणून उलोवपाक ना पार्टीचो आदेश आमी कितें शिरसावादी मानून आमी फुडें वयता पूण यू आर कॉन्टेस्टिंग एट द मोमेंट रायट फुडल्या इलेक्शनाक तुमीच न्हू आमदार एक सांगता तुका एक याद धर आतां तूं आतां म्हाका जेन्ना हो प्रश्न विचारता न्ही हांव ज्या पोजिशनाचेर कॉन्स्टिट्युशनल पोजिशनाचेर पळय आसा पळय न्ही म्हाका एकट्याकच अधिकार आहा कितें करपाचो रिजायन जाले शिवाय फॉर्म भरपाचो खबर आहा तुका प्रोविजन म्हणून कॉन्स्टिट्युशनल प्रोविजन रिजायन जाले शिवाय रिजायन कांय जावपाक गरज ना डायरेक्ट कॉन्टेस्ट करूं शकता हांव आनी टील नेक्स्ट असेंब्ली इज कॉन्स्टिट्युटेड ते कॉन्स्टिट्युशनान दिल्ले पावर आसा ह्या पोस्टाक तेका ती कॉन्टेस्ट करतलो आनी कितें करतलो म्हणटा विशय ना कळ्ळें तुका आनी तूं तो प्रश्न विचारलो म्हणून तुका हांवें सांगलें कितें आनी त्या खातीर कशें आसा आफ्टर ऑल कशें आसा की पार्टीन सांगपाक जाय कितें म्हणून की पळय पार्टी तुमच्या फेवरान आसा म्हागे कशें आर यू आसा हॅपी विथ BJP पळय तुमकां कळपाक जाय तुमकां पत्रकारांक कळपाक जाय की केन्ना कितें डिमांड केलां हांवें पार्टी कडेन आनी खंयचें जें पळय काम जें पळय पार्टी सोंपयता त्या मतदारसंघाक तें खंयचें काम अपुरें उरलां जावं कमी जालां ना त्या खातीर कशें आसा इन लायन वीथ पार्टी डिसिप्लीन आसा पळय न्ही तें हांव करता हांव केन्ना सरळ विचारता मरे आमगे समज जर मंत्री बी कोणूय जर समज जर गेले मतदारसंघाक कोणूय गेले इवन आमचे बाकीचे हेजे सुद्दां गेले जायत न्ही पार्टी लायनाचे लोक कोणूय गेले हांव ताका विचारता डायरेक्ट तुमी जर समज जर थंय गेले न्ही जाल्यार प्रोटोकॉल फॉलो केल्यार मातशें बरें जाता प्रोटोकॉल फॉलो करना जाल्यार म्हाका सांगपाक जाय आमी प्रोटोकॉल मोडून वयता म्हणून पूण अश्यो गजाली जाल्या म्हणून तुमकां दिसता मातसो एक तें घडटाच कित्याक तुका सांगता हांव कशें आसता प्रत्येकाक जी पळय इच्छा पळय आसा पळय न्ही मनशा भितर सोबती इच्छा पळय आसा पळय न्ही ती एकदां मरे कितें जाता बेगीन जागी जाता एकदां ती टायमार जाता आनी त्या खातीर कशें आसा की देव योग्य टायमार कितलें दिवपा जाय तितलें दिता आनी तेजेर विश्वास दवरुपा जायो डेफिनेटली हो मेजर हें आहा तुमचेर
लोड आसता की बाबा सगळ्यांक वेवस्थीत दवरप आनी तुमी खूब पासियस काडटा थंय कळटा की बस वगैरा सगळ्यांक तुमी ऑपॉर्च्युनिटी दिवन तें करचें पूण एलिगेशन जाताच आसता की अपोजिशनाक उलोवपाक दिना रुलिंगाच्या फेवरान तुमी आसता अपोजिशनाक उलोवपाक दिना हें एलिगेशन कंटिन्यूअस आसता बिफोर आय वायंड अप म्हाका दिसता खुबशे विशयाचेर तुमी उलयल्या टायमूय खूब जाल्लो आसा तुमची मॅसेज कितें आसतली स्पेशली तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक पळय तुवें आतां तो विशय काडलो म्हणून आरोपाचो विशय एक मातशें थोडें क्लॅरिफिकेशन करता हांव तूं कंप्लीट जे पळय प्रोसिडींग आसा न्ही हावजाचें तें काड जो अलॉट केल्लो टायम जो पळय आसा पळय न्ही ऑपोजिशनाक तेजे पेक्षा एक्स्ट्रा टायम दिला हें कित्याक की ऑपोजिशनाचे प्रश्नान तांकां दिसता की आपणें सगळें मांडलें ना म्हणून आनी म्हाका जर समज दाखयलें की ह्या मनशाक एक पर्टिक्युलर मनशाक 10 मिनटां अलॉट केल्ली आनी ताका 8 मिनटांनी हांवें कर्टेल केलें म्हणून सांगलें तें तेणें 8 मिनटांनी सोंपयलें बरें आसा ताका हांवें 12 मिनटां 13 मिनटां दिल्लीं आसा एक विशय जालो हांव मतदारसंघाच्या म्हाज्या मतदारसंघाच्या लोकांक सांगता आसतना हांव गोंयच्या लोकांक एक मॅसेज दितलो कित्याक ह्या कॉन्स्टिट्युशनल पोस्टा वयल्यान म्हाका तें दिवपाकूच जाय की लोकांनी येता तें जें पळय फुडलें जें पळय इलेक्शन आसा त्या इलेक्शनाक कितें आसा की आपल्या भागाचो विकास संपूर्ण गोंयचो विकास आनी त्याच बरोबर राष्ट्रीय म्हणजे नॅशनल विकासाक भितर आमी कशे भागीदारी जातले आनी कशा पद्दतीचें आमकां आतां प्रशासन मेळटा त्या पद्दतीन आमी आपूण हॅपी कशे आसतले तें पळोवपा जाय आनी तें पर्टिक्युलरली तुका सांगतलो हांव की फाटले जे पळय इतले वर्सांचें जें पळय कितें पळय जें पळय प्रशासन आसा आनी तेजें पयलींचें प्रशासन एक फाटले 10-12-14 वर्सांचें प्रशासन आनी तेजें पयलींचें प्रशासन ह्या प्रशासना भितर लोकांक मेळ्ळ्यो गजाली लोकांक कितें मेळ्ळें सगळे सॅक्टराक कित्याक लोक कसो विचार करता की हांव तुका डायरेक्ट सांगता आतां हो तिसरो ब्रीज धर हो हायवे धर हांगच्यान तूं मडगांव वचपाचो हें धर हे इन्फ्रास्ट्रक्चर बी जे पळय जाल्ले पयसांनी थोडे इन्फ्रास्ट्रक्चर ते कोणी इमॅजीन करून हाडलेले कळ्ळें तुका तें पळोवपा जाय आनी आपल्याची डिफिकल्टी सॉल्व करता आसतना आमचो म्हणजे तुका आतां जशें सांगलें तशें वांटो म्हणजे आमचें पार्टिसिपेशन गांव मतदारसंघ गोवा आनी इंडिया त्या पद्दतीचे आपले जे पळय रिप्रेझेंटेटीव आसा त्या पद्दतीचे रिप्रेझेंटेटीव पळोवचे की दूरदृश्टी दवरून काम करपी म्हाका दिसता खुबशे विशयाचेर आमी उलयले आनी डेफिनेटली यू आर अ सिनियर लिडर सो सगळ्या विशयाचेर तुमी मन मोकळेपणान उत्तराय दिली फुडल्या येणाऱ्या काळान थोडोच वेळ आसा त्या वेळा नंतर इलेक्शनूय रोखडेंच येता आनी त्या पद्दतीन सगळेच लिडर काम करता तुमकांय शुभेच्छा वेळ दिलो आमच्या बरोबर उलयले तेच्या खातीर देव बरें करूं देव बरें करूं संदीपा हे आशिल्ले डॉक्टर गणेश गांवकर जे सभापती आहा सध्या आमचे गोंय राज्याचे आनी सावर्डे मतदारसंघाचे आमदार आनी खुबशे विशयाचेर तेंच्यांनी आपली प्रतिक्रिया व्यक्त केल्ली आसात विशय खूब आसात अशेच इंटरव्यू घेवन आमी परत तुमच्या फुड्यान येतले तो मेरेन पळयत राहात तुमचो आवडतो चॅनल राष्ट्र टीव्ही.